पुनर्जीवन जेसू क्रिस्त ते अधिक मोगाचें देवाच्या हजरपणांत आमी आसा तर सांतिसेम त्रिंदादीक मान करून आयच्या दिसाची सुरवात आमी करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. हांव तुमचो देव सर्वेस्पर तुमचे सवे हांव वेता म्हण तो आमकां बसयता. द्वितीय बुकांत 30 आनी 1 वसरान 6 वडीर Deuteronomy chapter 31 verse 6 I am the Lord your God, I will go before you. तर मोगाचें आमच्या समिया जेजूक आमच्या मोदेगात भोपय सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. गावयां तें आराधनाचें गीत ये 22 ऑन पेज नंबर 31 ये 22 पान नंबर 30 आनी 31 आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. भक्ती मना कालत्या काळजा करता तुका नामा. भक्ती मना कालत्या काळजा करता तुका नामा. करता तुका नामा. जिवितासो उंडो तू आमकां मोगासो ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. जिवितासो उंडो तू आमकां मोगासो ग्रास तू व्हरतो आमच्या आत्म्यासो. तुजो सांगाता शेतांव तुजी कृपा लालयता. तुजो सांगाता शेतांव तुजी कृपा लालयता. हर एक दिसा भोगच्याक तुका आमी यात्रेकता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. भक्ती मोना कालत्या काळजा करता तुका नामा. भक्ती मोना कालत्या काळजा करता तुका नामा. केदे वर्तें भाग मोगाचें ह्या संवसारांत आसतनाच सर्गीचो अनुभव आमी जोडचो. देखून देव सरकार वस्ती करता तरी आमच्या खातीर उंड्या रुपार हजर जाता. उंड्या रुपार हजर जात. देव असलो देव आमच्या खातीर तो खालतो जावन बळो जावन मनीस जाता. खुर्साच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जाता असो आमी नियाळ करता. तर कितलो आमचो मोग करता आमच्या सांगात सदांच तो आसा. ताचें आराधन करया, ताची स्तुती करया, ताचें हजरपण व्हडा वैभवान आमी अनुभव करया. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश पांकोसो. संसाराचो उजवाड तूं काळोख धांवडावसो समाधानेसो प्रकाश पांकोसो. तुका मेळो काशेतांव आत्मीक सकत लालयता. तुका मेळो काशेतांव आत्मीक सकत लालयतांव. हर एक दिसा भोगूंक शांती आमी यात्रेकता. आराधन आराधन स्वादिक सक्रामेंता. आराधन आराधन
अधिक सक्रामेता भक्ती मोनान कालच्या काळजा करता तुका नामा भक्ती मोनान कालच्या काळजा करता तुका नामा करता तुका नामा हालेलुया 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 भासाच्या देण्याने हालेलुया देवा गर्गा आणि होगलाव देऊन त्याचे आराधन त्याचे वर्ते भाग देव भाव करता एक वर्ता अवकाश देव भाव करता भासांच्या देण्याने with the gift of tongues let us praise him glorify him worship him and experience the divine blessings coming upon your business, upon your household, upon your job, employment, your future plans, upon your studies, upon every plan that you have, every aspect of your life, your factory, your work, your workers, your servants, your managers, your bosses, your owners, your landowner and everyone, upon all your property. तुझ्या सगळ्या जाग्याचेर देवाचे आशीर्वाद येतात. हर एक दुष्ट पाताळाची यमकडचे सगळं त्या जाग्यातून फाईट जाता. आयच्या दिसा देवसार सैतान तुझ्या विरोध उभे रावंक शकना कित्याक तूं सम्यातें बळवून जाताय, सम्यातें बळवून जाताय. सम्यात हांव जोणगे स्वता सोजा उजवाडा सोजा मोगा सोजा शांती समाधानी सोजा बक्षणे सोजा खालतो जा भळो जा. हालेलुया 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 सामुएलीच्या पहिल्या बुकान 3ऱ्या वसोरांत मोगाचे न्हू थंयसर 10व्या वळीर आमी वाचता. 1 Samuel chapter 3 verse 10. सर्वेस्पोर येवन सामुएला लागीं उबो रावलो आनी आदल्या परीस ताणें ताका उलो केलो. सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा तुजो सेवाक आयकता. उलय सर्वेस्परा तुजो सेवाक आयकता. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. आज देवान आमकां दिवचें एक वर्तें देवाचें उतर देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. सर्वेस्पोर येवन सामुएला लागीं उबो रावलो आनी आदले परीस ताणें ताका उलो केलो. सामुएल सामुएल. सामुएलान जाप दिली, उलय सर्वेस्परा तुजो सेवाक आयकता. उलय सर्वेस्परा तुजो सेवाक आयकता. भोव मोगाचे न्हू सर्वेस्पोर देव सामुएलाच्या लागीं उबे रावलो आनी पवित्र पुस्तक म्हणटा आदले परीस म्हणजे सामुएला लागीं सवार पावटी सर्वेस्पोर देव उबो रावलो. पूण मोगाचे न्हू सामुएलाक तें कळीत जालें ना. म्हज्या मोगाच्या भावा भयणी तुज्या जिवितांत तुज्या बगलेन सर्वेस्पोर देव उबो आसा. तुवें न्हिदल्या वेळार तुज्या बगलेन उबो आसा. तुजें काम वावर करता आसतना तो तुज्या सांगाता आसा. तूं मागणें करता आसतना या तूं कारखान्यांत फॅक्टरींत तुज्या ऑफिसांत दफ्तरांत शेता भाटांनी वावर करता आसतना तुजे कुटुंबा जिवीत जियेता आसतना त्या वैयक्तीक तरान तूं शिकता आसतना तुजे बूक वाचता आसतना थंयसर मास्टर शिक्षक तुका शिकोवन दिता आसतना तुज्या बगलेन कोण आसा? सुमीत देव आसा, सर्वेस्पर देव आसा आनी तो तुका उलो मारनासा. सामुएल सामुएल. सर्वेस्पर देवान सामुएलाक ताच्याच नांवान आपयलो. तूं काय तो नांवान आपयता. म्हाका न्हू म्हाका उगडास येवचो. हांव ल्हान आसतना म्हणजे हायस्कूल शिकता आसतना कोणेंगी म्हाका पवित्र पुस्तक कन्नडा भाशेंत म्हाका धाडूंक सोर केलें. तें बँगलोरतान जावं पुरो एक बायबल सोसायटी. ते बूक धाडटले मात न्ही ते वासीचे आनी उपरांत तांचे सवालांक जाप बरोवन हांवें पाटी धाडचे. हांवें पाटी धाडटा आनी हे बूक वाचता वाचतना म्हाका न्हू देव म्हज्या लागीं उलयलो. देवा लागीं उलोवंक हांव शिकलो, देवाक आयकोंक तातूंत हांव शिकलो. आनी त्या वेळार मोगाच्या म्हज्या काळजांत आयिल्ली एक ओडणी, एक आशा. हांवूय एक देवाचो सेवाक जायचें, हांवें सुवार्ता प्रगट करीचें, हांवें हें देवाचें उतर म्हज्या काळजांत संपूर्ण तरान जगोवन दवरिचें, जाग्यान दवरिचें. आनी चड तो पवित्र पुस्तक हांव वाचतालो कन्नडा भाशेन आनी उपरांत कोंकणी भाशेन ती. आनी मोगाच्या हांव सेमिनारी गेलो, एक पाद्र्याप जालो आनी सुवार्ता प्रगट करून देवान म्हाका फावो केलें.
त्या ल्हानपणार म्हाका उगडास येता. सबार फावटी देव म्हाका उलो मारतालो, पूण म्हाका जेन्ना म्हाका तसो ताळो समजलो ना, सामुएलाकी समजलो ना. म्हाका जेन्ना आमकां समजता संवसारी ताळो, संवसारान म्हाका जेन्ना घडची घडिता, आमकां भिया बरीत करतात, आमकां खंती बरीत करतात, आमकां निराश करतात, आमकां देदेस्पर करतात. सामुएल ल्हान भुरगो ताच्या आवयन आन्नान आनी ताच्या बापायन एल्काना, तांणी दोगांयनी मेळून तांकां जायते मागोवन मेळिल्लो भुरगो म्हणून ताका नाच जेरी केलो, म्हळ्यार देवाक समर्पिल्लो केलो. आनी ताका व्हरून ल्हान प्रायर दूद सडतस म्हणटात, म्हणजे 5 वर्सांचे प्रायर, ल्हान प्रायर ताका व्हरून देवाळान सोडला, सिलोयेंत आसल्या देवाळान. थंयसर येली म्हणलो यासाक आसलो, तो माथारो जाल्लो, ताच्या दोळ्यांची दिश्टी नासल्याची फातीन सरल्या. ताका 2 जाण पूत आसले, हॉफनी आनी 2 जाण पूत आसले. ते भोव पोकरी भुरगे, उपराटी भुरगे. देवाळांत आसले जाल्यार देवाचें उतर ते आयकनातले, समजनातले, नाका जाल्लीं कामां करतले, हळशी कर्ण्य करतले. स्त्रियां सांगता आनी तशेंच आयिल्ल्या लोकांक सांगता, वय खोटपण आदारतले, सोरो पियेतले आनी सांगतास अनिश्कळपण आदारतले. आनी हे सगळें पळोवन आसा सामुएल ल्हान भुरगो. ह्या सर्व थंय तांणी निराशायचे आसले बघा, पूण मोगाचें न्हू, तो थंयसर मनोरांत, देवाळांत मनोरांत त्या दिवटोनेर निरंतर तेल वतून तो दिवो पेटाशें करता. हॉफनी या फिनेयासाक येलीच्या भुरग्यान तें कांयच पडोन वचना. म्हळ्यार मोगाचें कितले अपुरबायचे संदेश आमकां हांगासर मेळटा. हॉफनी आनी फिनेयासान देवाळाचो दिवो पालवानाशें पळयलें. देखून मोगाचें आमी सदां येवचें, बोपय सक्रामेंताचें आराधन करचें, थंयसर धुंपावचें, वाती पेटोवच्यो. ताचो अर्थ आमच्या काळजांत निरंतरी देवाच्या हजारपणाचो उजो जळा जाय, तो उजवाड प्रकाश आसा जाय. आमचें मागणें, आमची तेसावां निरंतर देवा मुखार त्या धुंपाच्या धुरा बरीन सडा जाय. तेन्ना चौका चौकास देवाचो ताळो आमकां आयकूं लागता. चौका चौकास सामुएलीक देवाचो ताळो आयकलो, पूण हॉफनी आनी फिनेयासाक देवाचो ताळो आयकोना. उपरांत ताच्या जिवितांत नाश जाले. सामुएलाक देवाचो ताळो आयकलो, मात न्ही देवान परतून परतून ताका सांगलें, भिये नाका सामुएला, भिये नाका, हांव आसा. तुज्या आवय बापायन ल्हान प्रायर देवळांत हाडून दवरलां. देवळांत असलो यासाक येली, ताचे दोळे दिसना, तो म्हातारो जाला, तुका कांय कुमो करूंक शकना. हॉफनी आनी फिनेयास तरी तुका वय स्कांदल दिवन आसा, तुका प्रेरण दिवच्या बदलाक, पूण भिये नाका, हांव आसा तुज्या सांगता, हांव तुज्या सांगता उलयतां. मोगाचें न्हू, तुज्या जिवितांत तूं कश्ट नासाय गी, तुज्या जिवितांत निराश जालाय गी, देदेस्पर जालाय गी. कित्या संवसारांत अशें घडटा, या तुज्या जिवितांत अशें घडलें, तुज्या आवय बापायच्या जिवितांत, तुज्या भाव भयणीच्या जिवितांत, ह्या तुजी परिस्थिती आतां कित्याक अशी आसा म्हणून तूं निराश जाताय गी, देदेस्पर जाताय गी. देव तुकाय उलो मारता. सामुएलीक उलो मारलेलो देव तुकाय उलो मारता आनी म्हणटा, भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तो म्हज्या पांयान तळा. आयका, ही उतरां आसात आमच्या कंत्राच्या बुकांत E35 ऑन पेज नंबर 125, 127, 127, E35 पवित्र पुस्तकांत देवान उलयल्लीं उतरां ह्या गिता मुखांतर मोगाचें न्हू आमकां आयकोंक मेळटात. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. मुखार तुसर धरून म्हजो हांव, दिता तुका हांव म्हजो सांगा. मुखार तुसर धरून म्हजो हांव, दिता तुका हांव म्हजो सांगात. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा. भिये नाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पांयां तळा.
दिसताना खन तुका भोगताना भें तुका दिसताना खल तुका भोगताना एक सुरो आसो कोणूच नासताना सर्वांनी सांडून उदास जाताना केदीस संसोनाय हांव केदीस संसोनाय केदीस संसोनाय हांव केदीस संसोनाय येनाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायांतळा येनाका मोजा बाळा आसाय तू मोजा पायांतळा. मोगाच्यानो देव भिये नाका म्हणून झेरमाया प्रवादीक सांगता. झेरमाया प्रवादच्या बुकांत पहिल्या वसरांत 18व्या वळीर आनी उपरांत 19व्या वळीर झेरमाया चॅप्टर 1 वर्स 18 and 19 तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या रायां आनी फुडाऱ्यां विरोध ताच्या याजका आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांवें तुका एक घट्ट शहर एक लोकडाचो खांबो आनी एक काश्याची वणन करतलो. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतली पूण केदेंच तुजेर जैत व्हरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवें आसा उलयता तो सर्वेस्पर देव. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा तुवें सगळ्या देशा विरोध जुदाच्या रायां आनी फुडाऱ्यां विरोध ताच्या याजकां आनी लोकां विरोध रावचे खातीर आज हांवें तुका एक घट्ट शहर एक लोंगडाचो खांबो आनी काशाची वणंद करतलो. ती सगळीं तुजे विरोध झुजतली पूण केदींच तुजेर जैत व्हरची नात कित्याक तुका निवारूंक हांव तुजे सवें आसा. हांव तुजे सवें आसा. हांव तुजे सवें आसा उलयता तो सर्वेस्पर. मोगाच्यानो झेरमाया प्रवादीक देवान आपयता आसतना तो ल्हान भुरगो चड ताका प्रायज जावन आसतलें आनी देवान ताका आपूणच्या वेळार परिस्थिती विपरीत आसली. थंयसर तांच्या राज्यान शांती नातली समाधान नातली आर्थीक अडचणी आसली राय तरी पियोण्यांनी आनी बेबदेपणांनी आनी सरकाराच्या व्याभिचारांत आनी सेशन्स रायाचे मंत्री आनी सगळे वय भ्रश्टाचारांत बुडले. भोंवतणीचे राय इजिप्ताचे राय आनी थंयसर बाबिलोनाचे राय सगळे परतून परतून आक्रमण करून इस्रायलाक नाश करचार आसले. इस्रायलाचें देवाळ सुद्दां देसवाड करूंक बेसरलेले. असल्या वेळार देव झेरमाया प्रवादीक एक प्रवादी जावंक आपयता आसतना तो सगळो भियेलो कंपलो आनी देवा मुखार तो म्हणलो सर्वेस्परा देवा हांव एक ल्हान भुरगो. हांव एक ल्हान भुरगो. देवान ताका म्हळ्यार ल्हान भुरगो म्हणा नाका. हांवें तुका तुज्या आवयच्या घरबांत जावनूच तुका विंचला आनी तुका प्रवादी जावन नेमला. ते सगळे तुजे विरोध झुजतले पूण तूं भिये नाका. हांव सर्वेस्पर देव तुजे सवें आसा. मोगाच्यानो देव आमकां पळयत पुस्तकांत 365 फावटी सांगता की 366 टायम्स म्हणजे हर एका वर्सा 365 दीस आसात आनी अधिक वर्सा लीप इयरान आनी एक दीस सर्तीक आसा. सर्वेस्वर म्हणटा हर एका दिसा हर एका घडये हर एका परिस्थितींत हर एका संदर्भांत हांव तुज्या सांगात आसतलो. ह्या हप्त्यांत वय कुटुंबाची रिते जाली. कुटुंबा समेत जायतीं जाणां हांगासर रेतेरेक आयलीं. व्हडा संख्यान हांगासर गिमेच्या दिसांनी रजेच्या दिसांनी रेतेर करूंक आयलीं. पूण म्हाका तांच्या पैकी एकल्याची साक्ष म्हाका भोव विशेश दिसली. त्या भावाक थायरॉयडाचें कॅन्सर जालें. डाक्टरांनी आशा सांडली. थंय हांगासर कुडीन ती गुळे जाले या गेड्डे म्हणटात या ट्युमर जाले आनी ताचे वरवीं थंय कॅन्सर स्प्रेड जाला म्हण जालें. डाक्टरांनी आशा सांडल्या वेळार मोगाचें न्हू तो देवाक उलो मारता दैवीक उलो रिती ताच्या आराधना वेळार थंयसर वय परगट जावचे देवाचे प्रवचन देवाच्या उतरांच्या प्रवचना वेळार ताका देवाचें उतर मेळ्ळें. भिये नाका घाबर नाका हांव आसा. हांव तुका नव्यान बरी भलायकी दितलो. हांव तुजे घाय घूण करतलो.
ह्या देवाच्या उतरांनी मोगाच्यान ताका धैर्य दिलें. देवाक ताणें उलो मारलो, मागणें केलें. सांगात आसता तो ताज्या चिकित्सकान घेवन दाक्तर लागीं आस्पत्रेक तो वचनासलो. तो म्हणटा दीस वेताना दाक्तरान सांगूंक सुरू केलें, तुजी पिडा वय चडच्या बदला गुणे जावन आसा. अजापानी म्हणल्या बरी इट्स अ रियल मिराकल बिकॉज आवर मेडिकल रेकॉर्ड शोज दीस कायंड ऑफ सिकनेस कॅनॉट बी हील्ड, कॅनॉट बी क्युअर्ड. पूण देवूच तुका गूण करनासा. मोगाच्यान संपूर्ण तरान ती पिडा गूण जावन आतां संपूर्ण तरान कॅन्सर पिडा ताज्या कुडींत नेगेटीव जावन आसा. म्हणजे कांयच ना, आतां बऱ्या भलायकेंत आसा. सगळ्या कुटुंबां सांगाता तो देवाक अर्गांनी हो लाभ दिवन आसा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान आमकां थोडे पटी देव राका अशें करता. अब्राहमान राकाचे पडले 25 वर्सां. देवान ताका बसयल्या बरी आकाश बसयल्या प्रमाणे आकाशा वयल्या नेकेत्रां बरी दर्यातडीच्या रेबे बरी तुजी संतत जातली म्हणून ताका 500 वर्सांच्या प्रायर 75 वर्सांच्या प्रायर सांगलें. पूण ताका भुरगो दिता आसतना देवान 100 वर्सांच्या प्रायर म्हणजे 25 वर्सां राखाचें पडलें. मोगाचें न्हू मोइजेक राखाचें पडलें 80 वर्सांच्या प्राया पर्यंत 80 वर्सांच्या प्राया पर्यंत देवान ताका थंयसर जळत्या बोल्यांत आपलो अनुभव दिवन ताका संपूर्ण तरान एक बळवंत वय देवाचो प्रवादी खत्ता करूंक मोगाच्यान ताणें राखाचें पडलें. वय दावेद राया की देवान आपयलें ताका ल्हान प्रायर, पूण न्ही जावन इस्रायलाचो राय जावन सिंहासनाचेर बसोवंक माथ्यार कुरव धरूंक ताणें 13 वर्सां राखाचें पडलें. याकोबाच्या पुता झुजे न्ही मोगाचें न्हू वय 13 वर्सां राखाचें पडलें. ताच्या जिवितांत जें कितें देवान ताका बसयलें तें जारी जावचे खातीर कशें मोगाच्यान तांकां सोंसणीकाय मेळ्ळी. कशें मोगाचें न्हू तांकां धैर्य मेळ्ळें, भरवसो मेळ्ळो. कित्याक देव तांचे लागीं उलयलो. देव तांचे लागीं उलयलो. झुजे लागीं देव उलोवन म्हणालो पळय थंयसर 12 पेंड्यो आसात. तुजी एक पेंडी उबी रावता आसतना 11 पेंड्यो तुका नमस्कार करतले. एक दीस तुज्या भावा मुखार वर्तो जातलोय. देवाचो संदेश ताका समजलो. परतून आनी एक फावटी स्वप्नांत देवान ताका दाखोवन दिलें सूर्य आनी चंद्र सयत ताका नमस्कार करतात. म्हणजे एक दीस तुज्या आवय बापूय सयत तुका नामान करतली. म्हणजे तुज्या आवय बापायच्या दोळ्या मुखार तूं इतलो महान वर्तो जातलोय. कुटुंबाक एक आशिर्वाद जातलोय. तर मोगाचें न्हू आमी देवाचो ताळो आयकूंक शिका जाय. सामुएलीन म्हणल्या बरी उलय सोम्या उलय आयकता साकर तुजो. देवाचो ताळो एक फावटी आयकल्या उपरांत मोगाचें न्हू आमी भियेना, आमी खावचे ना, आमी निराश जायना, आमी देदेस्पर जायना. बगार आमी बळवून जाता. देवान आमकां विंचलां, देवान आमकां नेमलां. देवान सासणाच्या जिविता खातीरच आमच्या विशयांत वरती मांडवळ घाल्या हें आमी जाणत जातले. हांव तर देव तुजे लागीं उलयता. परतून म्हणटा पिडा तुका येताना, कस तुका दोसताना, निराश जावन भरवसो सांडतना, पातयेणी सुकोवन सलवण येताना देव तुका केदीन सांडचोना. पिडा तुका येताना, कस तुका दोसताना, पिडा तुका येताना, कस तुका दोसताना, निराश जावं भरवसो सांडताना, पातयेणी सुकोवन सलवणी येताना केदीस सांडचोना. हांव केदीस सांडचोना, केदीस सांडचोना, हांव केदीस सांडचोना. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पायांतळा. भियेनाका म्हज्या बाळा, आसाय तूं म्हज्या पायांतळा. आनी कितें अर्थ तूं भियेताय. सर्वेस्पर देव तुज्या लागीं उलयता आनी म्हणटा त्या इतिहासाच्या 2ऱ्या बुकांत 20व्या वर्सांत 15व्या बळीर 2 Chronicles chapter 20 verse 15 तांचो विशाल जोमो पळोवन भियेनाकात वा धैर्य साणिनाकात, कित्याक हें झूज तुमचें न्ही बगार देवाचें. यहोशोफात राय मोगाच्यान भियेलो. ताच्या भोंवतणीचें सर राज्य थंयसर आसा. बाबिलोनाचें राज्य, पर्शियाचें राज्य थंयसर आसा. वय ते इजिप्ताचें राज्य हे सगळे सांगाता मेळोन ताचेर आक्रमण घालता म्हणटना तो भियेलो, खावजेलो. पळयत पुस्तक म्हणटा रुखाच्या खोल्या हल्ल्या बरी ताचें काळीज हाल्लें. पूण सर्वेस्पर देव ताचे लागीं उलोवन म्हणालो तांचो जोमो पळोवन भियेनाका. वय म्हज्या बोगाच्या भावा, कितले जाणी तुजे विरोध येवन दी, तांचे आस्तबदीक पळोवन तूं भियेनाका. त्या पुलिसांक या त्या झुजाऱ्यांक त्या शिपायांक पळोवन भियेनाका. तांच्या हातांत आसलीं हातेरां पळोवन, कसली गन्न आसात या तोणके आसात या कसले
हात्यार आसा तुज्या विरोध बंदूक आसा तूं भिये नाका या तांकां असलो प्रभाव पळोवन भिये नाका सांगा नाका ते राजकीय फुडारी आनी हे गुंडा आनी ते तसले मनीस कित्याक धरेस्पर देव म्हणटा तांचो विशाल जोमो पळोवन तुमी भिये नाकात सांगा तांचो विशाल जोमो पळोवन तुमी भिये नाकात वा धैर्य सांडी नाकात कित्याक हे झूज तुमचे न्ही सांगा हे झूज तुमचे न्ही हे झूज आमचे न्ही बगार देवाचे हे झूज आमचे न्ही बगार देवाचे ह्या संवसारांत मोगाचें आमचे झूज देवूच झुजोवंक मोगाचें मुखार सरला तर आमकांच आमी देवाक समर्पण दिया दुस्मान केणटना सैतान नाडटना भिये नाका दुस्मान केणटना सैतान नाडटना दुस्मान केणटना सैतान नाडटना पातकांत पडो काळीज रडटना नालिसाय बोगू लज दिसतना के दीस सनसोना हांव के दीस सनसोना के दीस सनसोना हांव के दीस सनसोना भिये नाका मोजा बाळा आसाय तूं मोजा पायांतळा भिये नाका मोजा बाळा आसाय तूं मोजा पायांतळा मोगाचें विविध त्या पासत सांगाता म्हणून आमी मागया जो कोण ज्ञान दिवसाचेसून आसा तांच्या सांगात आमी संतोष पावता सेलेस्टीन सुआरेस हिजो बर्थडे जावन आसा तशेंच 14 वार्षिक दिवसाचे आशिता क्लॉड आनी सिल्विया मार्टिस तांचे वेडिंग एनिवर्सरी जावन आसा तांची भुरगीं शॉन आनी स्टीव मार्टिस कोल्हापूर देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात तशेंच पॅट्रिक लेवीस आनी विल्मा लेवीस कोटा मार्क आनी अनिता पिंटो कॅलराय तांचे पासत आनी तांच्या भुरग्यां पासत कुटुंबा पासत आमी मागता आनी तुमकां अभिनंदन पाठयता देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स रिसिव्ड जेन डिसोजा तिरुपूर रोशनी डिसोजा कुलशेखर तशेंच जुलियट सांत आंतोनीच्या मानाक आनी वेलंकणी माईच्या मानाक लोलिटा पिंटो आनी जेजूच्या बोपयत काळसाच्या मानाक रॉबर्ट थॉमस लोबो आनी कुटुंब तशेंच वसंत आनी मारिटा फेर्नांडीस आनी कुटुंब देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात जेसी डिसोजा आपले बिझनेस बरें जाल्ल्या पासत आनी तशेंच बिझनेसान देवाची विस्नार आशिर्वादां मेळिल्ल्या पासत जेसी डिसोजा देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता बरी भलायकी मेळिल्ल्या पासत रॉयस्टन डिसोजा पक्षिकेरे फॉर ऑल द ब्लेसिंग्स इन माय लायफ एल्ड्रिन सिक्वेरा राजेश विल्मा क्रास्ता त्रासी मरणांतीक पिडेंतले देवान निवारलेले पासत वय काम वेचार आसलें काम वसनाशें देवान राखलेल्या पासत वरती पिडा आसले भुरग्याक त्या पिडेंतले देवान निवारलेले पासत आस्पत्रान बेगीनच फाटी हाडिल्ल्या पासत विशेष ताप आयिल्लो वय तापूस देवानांतलो घरांत व्हड एक आकांत आसलो देवान तो निवारलेल्या पासत आनी आमकां धैर्य दिल्लेल्या पासत वय कॅन्सर पिडा कोण जाल्ल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत परगांव वचोंक विजा मेळिल्ल्या पासत पासपोर्ट जाल्लेल्या पासत थंयसर परमनंट विजा मेळिल्ल्या पासत चिंतेनांतल्या बरी वय आमकां पयशांची वेल्या बरी आमच्या मोगाच्या मनशान तावन जाल्ल्या पासत घराचें काम वेळार पंथाक पावल्ल्या पासत काजाराच्या कार्य वेळार कसलेंच पावस येनातल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात सबार जाणां भुरग्यांचे देणे मेळिल्ल्या पासत सबार जाणां देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात दैवीक रेत्र मंदिरांत रेतेर करतना विशेष दैवीक अनुभव जाल्ल्या पासत आनी बऱ्या तरान देवान रेतेर करूंक फाव केल्ल्या पासत आनी रेतेर करून फाटीं आपल्या घरा पावोवंक फाव केल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात देवान केल्ल्या सर बऱ्यापणा पासत आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू आतां आमी विविध त्या सांग खातीर मागया मागोंक आमकां उलो दिला स्विडल वाज हाच्या हेराल्ड वाजाच्या विशेश त्या सांग पासत आनी तशेंच सक्सेसफूल एग्जाम जावच्या पासत काजोल डिसोजा बेलमाण तशेंच फ्रांसीस डिसोजा आनी कुटुंब बेलमाण हांच्या विशेश त्या सांग पासत मागोंक उलो दिला
लिनेट पिंटोच्या विशेष ते पासत सर्जरी जावची आसा ती बऱ्या तरेन जावच्या खातीर तंप्रकाटीची विशेष दूख आसा लिना अल्फोन्सो मुलकी तिका बरी भलायकी मेळचे पासून कार्मिन फोटाडो मुलकी हिच्या विशेष ते पासती आमी मागया वय घरांत मरण जालां विशेष दूख आसा ल्हान भुरगो तरणाटो 20 आनी 1 वर्सांचो 22 वर्सांचो भुरगो सरला कुटुंबांत मोगाच्या मनशा मातशें विशेष दूख आसा देवान तांकां बुजवण दिवचे पासत मागोवंक उलो दिला वय मरण जाल्ल्या कुटुंबांत बुजवणे खातीर आमी मागया सबार जाणांक काम नातल्या पासत वेळार काम मेळचे पासत परगांव गेल्यान दुबय आनी विविध देशांक गेल्यान वेळार विजा अखेर जावचे वयल्यान काम मेळचे पासत मागया काम वेची रिस्क आसा अपाय आसा काम वचनासे आनी तांकां परमनंट काम मेळचें प्रमोशन जावचे खातीर मागया आनी परमनंट विजा जावचे पासत मागया नीट एग्जामाचे रिजल्ट येताना बरें रिजल्ट येवचे खातीर मागया तशेंच सबार जाणां CA एग्जामान पास जावचे खातीर म्हाका उलो दिला MBBS सीट मेळाची आनी तशेंच इंजिनियरींग करून सीट मेळाची BSc नर्सींग करून सीट मेळाची विविध तरान शिकोवंक सीट मेळचे खातीर म्हाका उलो दिला PhD शिकोवन आसा वेळार तें पंथाक पावोवंक आनी PhD ती डिग्री तांकां मेळचे खातीर म्हाका उलो दिला IELTS OET एग्जामान पास जावचे खातीर आनी थंयसर ऑस्ट्रेलियांत काम नासतना एक कुटुंब कश्ट जाता हय तांचे खातीर म्हाका उलो दिला घोव बायलां मदें मनस्ताप आसात आनी परतून एकामेका बगसून माया मोगान जियोवचे खातीर म्हाका उलो दिला सर काजारी जोड्यां खातीर मागया आनी घराचें काम धरिल्लें पावस येवंक सुरवात जाल्या तरी वेळार तें पंथा पावच्या खातीर आमी भक्तीपणान मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण बोल्या सर मलगड्यां बसत आमी मागया पुलकत्न आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन रिचर्ड डिसोजा एंटनी मोनिस मडेंत्यार हेजे 100th बर्थ एनिवर्सरी जेरोम मोंतेरो आतावार 4th डेथ एनिवर्सरी जोकिम एंड जोकिना डिसोजा जॉन सल्डाना स्टॅनी आणि नॉर्मा फर्नांडिस डेविड लोबो 19th डेथ एनिवर्सरी आणि बेनेडिक्ट लोबो 1st डेथ एनिवर्सरी वा मंजूर देवादीन मार्सेल डिसोजा बेलमाण फ्लाविया लेविस जुलियाना डिसोजा लूसी मार्टा मँगलोरू वॉल्टर आणि निकोलस डायस सागर मॅग्दलिन आणि लिगोरी अल्मेडा चार्ल्स डिसोजा 23rd एनिवर्सरी चार्ल्स डिसोजा 23rd एनिवर्सरी LC कार्डोसा आणि क्रिस्टिनिटाइन ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या आनी निरंतर प्रकाशांचेर फंगो दी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन सल्लेल्या समेस भावार्थांचे आत्मे देवाच्या खाकोतीन समाधानेन ते विशय घेवन दी आमेन आमी दिमयेर पडया बोपय सकरूंचे आशिर्वाद आमी जोडया हांगासर आज शनिवाराची एका दिसाची रेतीर आसा चड आनी चड लोकांनी येवन हांगासर समयांत तावन भरवोसो धैर्य भोळ आनी आशिर्वादां जोडून घेवचे खातीर मागया भुरगीं रजेर आसात आनी चड भुरग्यांनी येवन देवाचें उतर आपल्या काळजांत जगोवन दवरचे खातीर मागया आनी येवंक आसा त्या विशेश रेतीऱ्यो बऱ्या तरान जावच्या खातीर आमी मागया आमच्या मेच्या 20 आनी 8 तारखे तावन 4 तारखे पर्यंत वय न्ही 20 आनी 6 तारखे तावन जुनाची 1 तारखे पर्यंत मिशनरी फॅमिलीज ऑफ क्रायस्ट हांच्या तर्फेन सर्वंट लिडर्स कॉन्फरन्स आनी कन्वेन्शन आसा 26th मे to 1st जून ते वय सुफळ जावचे खातीर मागया आनी कोंकणी रेतीर आतां जुनाच्या 2 तारखे तावन 8 तारखे पर्यंत आसा तशेंच जुनांत 19 तारखे तावन 22 तारखे पर्यंत आसा जून 2nd to 6th and then 19 to 22 कोंकणींत रेतीर आसा कन्नड रेतीर करतल्यांक विशेश अवकाश आसा जुनाच्या 12 तारखे तावन 15 तारखे पर्यंत ही रेतीर बऱ्या तरान जावचे खातीर मागया बोपय सकारांतलो जेसू तुज्या लागीं उलयता आयक तूं भिये नाका म्हज्या बाळा भिये नाका भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा भिये नाका म्हज्या बाळा आसाय तूं म्हज्या पायांतळा नंबर ये 22 524 पेज नंबर 24 गव्या नोवे ये गीतामी
नावळयामी आमच्या सोम्या वंदून ताका भक्तीन आमी करसी आमी आमच्या राया ताळे उबारून सोम्या करसिया हात वयर उबारून ताका बोबार्या सर्व आमी मेळो ताका वर्णिया उपकारांक ताच्या अर्गामी दिव्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या जीवन जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. जीवन जेसू ख्रिस्ताती अधिक मोगाचो जीवन जेसूचो हजरपणाचो आमी अनुभव करना आसा पेंतेकोस्ताचो दीस लागीं पावता आसतना आमकां हर एकल्या पवित्र आत्म्याचो विशेष अभिषेक जावं दी म्हणून मागया. दैवीक लोरेतीन मंदिरांत 26 वरांचे मागणें आसा. जुनाच्या 7 तारखेर सकाळीं तावन दुसऱ्या दिसा आयतारा सकाळीं पर्यंत रातीचें जागरणय आसा. आमी सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ता खातीर मागया. सगळ्या मनशाकुळाचेर पवित्र आत्मो देवून येवं दी. धर्मच्या कृत्या बुकांत आमी वाचतां आनी आयच्या पयल्या वाचपांत आमी वाचतां साम पावला लागीं आनी सुरविल्ल्या क्रिस्तांव लागीं स्वामी जेजू पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन उलयलो आनी ताणें तांकां वाट दाखयलें मार्गदर्शन दिलें. आयच्या काळारी सगळ्या मनशाकुळाक पवित्र आत्म्या समिया जेजूनच जीवन जेजून आमकां मार्गदर्शन दिजय आमकां वाट दाखयजय आमकां काळो कांतले ताणें भायर हाडिजय. तर हे मिसाचें बलिदान ह्या एका विशेष त्या खातीर आमी भेटोवया. सगळ्या मनशाकुळाचेर पवित्र आत्मो नव्यान पेंतेकोस्त रुपार येवच्या खातीर आनी सगळ्या मनशाकुळाक काळो कातावन देवान उजवाडाक आपण हाडच्या खातीर आनी दैवीक लोरेतीन मंदिरांत जावचें तें पेंतेकोस्ताचें जागरण 26 वरांचें मागणें बळादीक आनी फळादीक जावच्या खातीर हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणे भेटयत आसतना आमची पातकां आमचे सुखी आमची अस्कतकाय वळखून घेवया आनी सांगाता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोड अपराध. ह्या पासत भगवन सदांच अवकार मरये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थोया. सासणाच्या देवा आमच्या मोगाळ बापा पवित्र स्नानाच्या नव्या जल्मा वरवीं सर्गींचे जिवीत तुवें आमकां दिलें आनी तुजे मुखार आमकां प्रामाणीक करून आमार जिणी जोडूंक आमकां तांक दिली. तुज्या आधारान आतां संपूर्ण महिमेक आमी पावाशें कर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयताय सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूताच्या कृत्य पुस्तकांतले वाचप. तवळ पावलो जेरबेत आनी उपरांत लिस्त्रायकी पावलो. थंय तिमोथी नांवाचो एक शीस आसलो. ताची आवय जुदेव कुळेची. ती आतां भावार्थीण. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक. लिस्त्रांच्या आनी इकोनियांतल्या सर भावा तिमोथीक भोव चड मानताले. देखून ताका आपल्या संगाता व्हरूंक पावलाक मन जालें. पूण ताचो बापूय एक ग्रेक म्हूण त्या गांवच्या सर जुदेवांक कळीत आसलें. देखून
तांचे खातीर पावलान ताका सुनत केली. उपरांत शहरान शहर ते भोंवून वेता आसतना जेरुसलेमांतल्या धनदूतांनी आनी मालगाड्यांनी घेतलेल्या ठरावा विशयान भावाक ते कळीत करताले आनी ते पाळी जाय म्हणून ताका सांगताले. अशें त्यो पवित्र सभा दिसान दीस भावार्थां दीस जायत आनी संख्यान चडत आयल्यो. ते फ्रिजिया आनी गालसिंतल्या प्रांतांतल्यान उतरून गेले, कित्याक आसिया प्रांतांत देवाचें उतर प्रगट करूंक पवित्र आत्म्यान तांकां आडोरले. मिसियाचे घडीसरशी येवन पावतच तांणी बिथिनिया प्रांतांत प्रवेश जावंक प्रयत्न केले, पूण परत्यान जेजूच्या आत्म्यान तांकां सोडलें ना. त्या पासत मिसियाचे घडी सरशिल्ल्यान पाशार जावन ते त्रोआसाक गेले. थंय ते राती पावलान एक दर्शन देखलें. मासेदोनियेकार एकलो उबो रावून ताज्या लागीं अशें प्रार्थून म्हणटालो, तूं मासेदोनियाक ये आनी आमकां कुमोग कर. हें दर्शन ताणें देखतच थंयच्या लोकांक सुवार्ता प्रगट करूंक देव आमकां आपयता म्हूण समजून तुर्तान मासेदोनियाक भायर सन वचूंक आमी तयार जाल्या. देवाचें उतर. देवाचे वडपकार. श्लोक. संतोषान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. संतोषान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. संतोषान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. उल्हासान ताजी सेवा कर. संतोषाचे गितां गावून ए ताजे समोर. संतोषान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. सरेस्परस देव म्हूण जाणा जाया. तो आमचो रचणार, आमी ताजी जावन आसा. आमी ताचो लोक, ताज्या हिंडाच्यो शेळयो. श्लोक. संतोषान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. आमचो सरेस्वर कितलो बरो, ताजी कृपा युगा युगांतरा. ताजे विस्वाशीपण संततीच्या संततेक बाळता. संतोषान सोम्याक जय जय म्हूण ए पृथ्वीये. उद्गार. Alleluia, Alleluia, Alleluia. क्रिस्ता संगात जर तुम्ही जिवन जाल्यार तर सर्गींच्या वस्तूक तुम्ही अत्रे घेवन रावा. थंय क्रिस्त देवाच्या उजव्याक बसून आसा. Alleluia, Alleluia, Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सांजो हांव प्रमाणे सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्या वेळी जेजून आपल्या शिसांक म्हणे, संवसार तुमचो द्वेश करता जाल्यार तुमच्याकी पयलें म्हजो ताणें द्वेश केला म्हूण उगडास दवरा. तुमी संवसाराचे जावन आसल्या जाल्यार संवसार तुमकां आपलेस म्हूण लेखून तुमचो मोग करतो, पूण तुमी संवसाराचे न्हय. हांवें तुमकां विंचून काडल्यात देखून तुमी संवसारांतावन मेकळे जाल्यात. हेच खातीर संवसार तुमचो द्वेश करता. साकर आपल्या धन्या प्रास व्हरतो न्हय म्हूण हांवें तुमकां सांगलां, तसो उगडास दवरा. म्हाका तांणी दग दिलो जाल्यार तुमकांय ते दग दितले. म्हज्या उतरांत तांणी पाळो दिला जाल्यार तुमच्या उतरांकी ते पाळो दितले. तुमी म्हजें देखून हें सर तुमकां ते करतले, कित्याक म्हाका पाटयल्याक ते वळखनात. सम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखाणी तुका क्रिस्ता. जीवन जेजू क्रिस्त थंय भोव मोगाचें न्हू. पास्काच्या काळार आमी आसा आनी पास्काचो काळ जेजूच्या स्वर्गारोहणाच्या फेस्ताच्या संदर्भार आमी अखेर करता आनी उपरांत पेंतेकोस्ताचे महान परब आमी आचरशिता. म्हाका पास्काच्या काळाची विशेशता कितें म्हळ्यार पुनर्जीवन जेजू आमच्या संगात सदांच आसा म्हणून आमी तें थिरपात्योचें आनी ताचो अनुभव करून ताच्या प्रेरणा काल, ताच्या मार्गदर्शना काल जियोवचें. सुरविल्या क्रिस्तांवांनी तेंच केलें. आयच्या पयल्या वाचपांत आमी विशेश तरान वाचता. सांत पावल आनी ताचे सांगाती
जशें जेजूचो आत्मो सोम्याचो आत्मो पवित्र आत्मो तांकां सांगता ते परी त्या गांवाक ते गेले आनी अशें ते तांकां दर्शनांत आनी थोडे फावटी स्वप्नांत आनी थोडे फावटी नीज ताळो तांकां आयकता खंय वचत जाय म्हणून एक फावटी त्या मसन घर एका दर्शनांत तांकां दिसलो आनी तांकां म्हणूंक लागलो तुमी मासेदोनियाक येया आनी हांगासर क्रिस्ताची सुवार्ता प्रगट करा आनी देखून ते मासेदोनियाक गेले पळय मोगाचे न्हू थंयसर आसलो एकलो तिमोथी तरणाटो ताचो बापूय ग्रीक पूण आवय जुदेव पूण ताका सुन्नात करूंक ना सांत पावलान ताची सुन्नात केली आनी तो तिमोथी ताका मोगाचो जालो ताच्या सांगाता गेलो आनी तो ताका एक विशेष फायद्याचो जालो सुवार्ता प्रगट करचे खातीर अशें देवूच तांकां चलोवंक लागलो मोगाचे न्हू देवा लागीं उलोवंक देवाचो ताळो आयकूंक आमी प्रवीण जायचे जशें एक गिटार खेळटलो गिटार खेळायचे जाल्यार कशें ते सरयो बोटांनी दामून धरिचे कशें सरयो वाजयचे तें सोका शिकचें जायते दीस जायते हप्ते जायते म्हयने वर्सां वेतात त्याच रितीन कोणी एक कीबोर्ड खेळटा या कोणी क्रिकेट खेळटा जाल्यार एकाच दिसान तो क्रिकेटर जायना जायत्या दिसांची वर्सांची तरबेती जायची पडटा देखून म्हाका न्हू आमी वय तरबेती जावन घेवचे पवित्र आत्म्यान अभिषिक्त जावं पवित्र आत्म्याच्या अभिषेकाल जिवंक पुनर्जीवन जेजूचो अनुभव जोडूंक ताचो ताळो आयकूंक ताजे लागीं उलोवंक ताज्या हाजीरपणांत जिवंक हे भाग आमकां हर एकल्यांक देवाच्या भुरग्यांक जेजूच्या पाटलादारांक फावो जावं दी आमेन. गीत नंबर C8 C48. भेटता ही कानिक बापा उंड्या वैनाची भक्तीन समर्पिता ही कानिक मोगाची कानिका संगी भेटता जिनी ही आमची स्वीकार करून पावन कर पेटोनी आमची स्वीकार कर पावन कर कानिकी आमची मोगा स्वरूपकार जाव तुका भेटोची सर्गीच्या देण्यानी भरजिनी आमची कुरपादी जियेवच्या जिनी मोगाची भावा भयणीनो आमी बेटोंचे हे मिसाचें बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात तें बलिदान आपल्या मानकांनी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पयसपेच्या दवा सर्वेस्पर म्हणून घे. सर्वेस्पर आमच्या देवा तुज्या कुटुंबाचें बलिदान दयाळेन मानून घे. तुवें आमकां फावो केल्या ती देणी आमी होगडायना जावच्या सासणाच्या सुखाक आमी शाबीत पावच्या आमकां तुज्या भुरग्यांक सदांच तूं राखून दवर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवीदारांनी सासणाच्या देवा आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो पूण अदेक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची कीर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली ताचे वरवीं एक नवो काळ उदेलो पातकाचो लांब युग संपलो वेबाडलेलो संवसार नवो जालो आनी मनीस परत संपूर्ण एक पावलो देखून पास्काच्या संतोषान रासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुझे मुखार पवित्र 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान तूं सर्गी तुका जय तूं सर्गी तुका जय तूं सर्गी तुका जय तूं सर्गी तुका जय
ताचे नावी येता ताकाज उसगी तुकाज उसगी तुकाज उसगी तुकाज उसगी तुकाज. बापा तू करोस पवित्र, तुझ्या पवित्र आत्म्यात सगळें तुवें रचलाय, सगळें तू पवित्र करताय आणि तुझ्या त्या पवित्र शेवटा तू भवयताय. त्याच पवित्र आत्म्याक धाडून ही आमची देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दिती ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. संवसारांत आसलेल्या आपल्या समिया जेजून सदांच मोग केलो, पण पवित्र बापा तुवें ताका महिमेवंत करचो वेळ पावतस ताणें आपलो मीत मेर नासलेलो मोग दाखयलो. ते जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पोवची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परेन जेवण जातस ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यानी सासणीक हराराचें हें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. वाडतासो घुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. मोगाळ बापा आमच्या सोडवणेचो उगडास आमी संभ्रमता. जेजू मेलो, मेल्या मदें देवलो, पुनर्जीवन जालो आनी तुज्या उजव्या हाताक चडला म्हणून आमी परगटता. तसो ताची वाट पळोवन तुका मानता आनी अख्ख्या संवसाराक सडवण दिता तें बलिदान, ताची कूड आनी रगत आमी तुका समर्पिता. बापा तुवें तुज्या पवित्र सभेक दिल्ले भलयेचेर तुजी नदर घाल. जांचे खातीर आमी ही भेटवणी करता त्या समेस्त तांची काकूत कर. लियो 14 आमच्या भाग्यवंत बापाची, पिटर पावल आमच्या गोळी बापाची आनी सगळ्या मणयाऱ्यांची आनी ही भेटवणी करतल्या आम्हा समेस्तांची तूं काकूत कर. शकी क्रिस्ताच्या शांतीन मरोन गेल्या त्या आमच्या भावा भयणीची तूं दया कर. सगळ्या मेल्ल्यांक तुज्या सुखांत घे. दयाळ बापा अवंकार मरिये देवाचे माये सांगता, भगवंत जोजे तिच्या निष्कळवंत पती सांगता आनी दनदुतां आनी सर भक्तां बराबर सांत आर्नॉल्ड जॉन्सन, सांत जुझे फर्नांडमेंट्स येसुडीच्या त्या मारतेर सांता भक्तां सांगता, तुज्या भुरग्यांक सर्गींचें सूख जोडूंक फावो कर. तुज्या राज्यांत पातकाच्या आनी मरणाच्या कुसडेपणांतले सुटलेले सगळे तुजे रचने बराबर आमी तुका वाखाणूंक फावो. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येवं दी म्हणून व्हडा भक्तीपणान आनी भावार्थान आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले सदांच आमकां निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्त काय दी. सर्गीचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरो अशानत रेखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सरपातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी तुज्या कशा प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता आनी रासवड चलयताय. ससनाच्या ससनाक
आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांकाल तुमचे सगळ्या असो माया मग असं करतो शांती समाधान आम्ही वांटून घेऊया शांती तुमकां समाधान तुमकां पीस बी देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुत कर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी हो आमचो स्वामी जेजू ख्रिस्त देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती शेळयेच्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आम्ही सर्व सुभागी पुणच्या उतरांनी म्हाका भलायकी मेळटली क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवीत आमकां सांबाळू आमेन म्हज्या मोगान बरो सोम्या काळजांत येता तुकास म्हाका दिवो जिनी नंदन करता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येमून मागता म्हाकास तुका दिवो तुझे तयेक जाता स्वागत मोगाळ सोमिया काळजांत येमून मागता म्हाकास तुका दिवो तुझे तयेक जाता मोगाळा जेजू तू बो पोई सक्रामेंतांत खरोच हजर आसाय म्हज्या काळजांत तूं आयलाय तुजो हांव अनुभव करता सर्विल्या क्रिस्तवांक तुज्या पवित्र आत्म्यातय तुवें सोलोवन व्हेलें तूं तांच्या लागीं उलयलोय तुवें तांकां मार्गदर्शन दिलें म्हाकाय तुजें मार्गदर्शन दी तुजीं उतरां हांवें आयकशें कर म्हजो हात धरन हांवें वसा जाय आसल्या त्या वाटेन चलय अर्गां तुका जेजू वगळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू प्रार्थोया भोव मोगाळ बापा दयाळेन तुवें आमची सोडवण केली तर दयाळेन आमकां सदांच तूं सांबाळ तुज्या पुताच्या कश्टा मरणा वरवीं तुवें आमकां सोडयलीं तशेंच पुनर्जिवंतपणाक लागून तुवें आमकां दिल्लो संतोष निरंतरी सांबाळ जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो आमेन भोवमुखाचें सनवर असो दीस सकाळी 9 वरां तावन सांजे 3 वरां पर्यंत रेतेर आसा कंडी जावन कितलो पावस आयल्यारी आसतली थोडे फावटी आसोरा संकुरो या पावसा संकुरो मोगाच्यान या सर्वेस्पर देव पवित्र आत्म्यातय तुमकां सुरक्षीत हांगासर हाडून पावयतलो सांगाता मेळोन मोगाच्यान देवाच्या विस्नार आशिर्वादान जोण घेवया देवाचें उतर आयकून चड आनी चड दैवीक संगतींनी देवा लागीं उलोवच्यान आनी देवा सताळो आयकोवच्यान आमी प्रवीण जावया आनी पेंतकस्ताक पवित्र आत्म्याच्या अभिशेकाक आमी बरी तयारी करया मोगाच्यान कोण वस्ती रेतेर करूंक येता जुनाच्या 2 तारखेतावन 6 तारखे पर्यंत विशेष रेतेर आसा तुमी जाणात देखून मोगाच्यान त्या वेळार वस्ती रेतेर करूंक हांगासर तुमी येयात वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतेन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार काळजाच्या कोण्या म्हज्या नामान तुका बोरवोश आमच्या माय मोयण्याचे धुलो प्राणे चेहरा तुझ्या लाभता माये लाभशें कर आमकां देणे ओतमोराचे पाप विणे परतून आमी पडनाशे
राजा सारखे जिंजीयेशे मोगाळ पुता सोवे हांव परमोरी आशीर्वादी आमकां भगवान कृष्णाचे कृपेन आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन.